दिसांनी हो आमचो सिद्धीचो बापूय आनी ही सिद्धीची आवय आनी हांकां न्ही क्रायमानसून लेटर येयले की आज 11 सुमार यो म्हणून आनी DYSP हांगा आपयले सुरज हळदणकरान आनी तेणे आज कितल्याच दिसांनी तुमकां सांगता सिद्धी नायकाक मरोन आज 2 वर्स 7 म्हयने जाले जेन्ना 2 वर्स 7 म्हयने जाले जाल्यार त्या हितून आज हेंच्यांनी सुरजान म्हणजे DYSP इतली बरी इन्क्वायरी केली अशी दिसता तांकां आमचे सगळे पॉयंट पळय आसा ते आमी मांडून दिले पयलीं आमी तेच पॉयंट मांडलेले आजूय आमी तेच पॉयंट मारता जेन्ना सिद्धी नायकाक बॉडी तेजी मेळ्ळी तेन्ना आमी सांगलेले की तेज्या केसाचो जो क्लिप आसा तो खंय पडलो खंय गेलो कसो गेलो तो कित्याक क्लिप सुटोंक ना पॅन्ट शर्ट टी शर्ट आसलेले ते व्हांवोन गेले ते जर व्हांवोन गेले जाल्यार हे कित्याक व्हांवोन हे क्लिप अशे कशे उरले घट म्हणजे ते कंपनी वालोर दिवपाचे तेणे उदकान सुद्दां ते क्लिप व्हांवोन वचना वादळ येयले वारे येयले तरी सुद्दां लारां येयली सुद्दां जाल्यार व्हांवोन वचना जाल्यार बरी गजाल म्हणटे आतांय ताका आमी तेच म्हणले आतांय तांकां आमी तेच मांडले की हे पळय आसा कोणतो आमचो डॉक्टरांचे आसा ते फोन चॅक कर म्हटलेले तो तेंच्यांनी फोन चॅक करूंक ना तेज्या बॉडीचो ओके डॉक्टरांची चौकशी कर म्हटलेले डॉक्टरान VCR तेजो कित्याक काडूंक ना म्हणून विचारले हांवें ना पुलिसांनी सांगूं ना तेज्या बापायन सांगूं ना अरे आदले दिसा ते चेडवाची मिसींग जाल्या आदले दिसा जेन्ना चेडवाची मिसींग जाल्या ताका पुलिसांनी सांगपाची गरज ना की ते VCR तुमी काडून दवरा म्हणून डॉक्टरान आपली ड्युटी करपाची आसता की ते VCR काडून दवरूंक जाय आसले काडून दवरूंक ना तेंच्यांनी खंयचीय बॉडी येता जाल्यार तुमी ते करूंक जाय कित्याक फाल्यां तेजेर एलिगेशन जावंक जाता आनी भुरगे त्या भुरग्याचे तशे रितीन तुमी कांयच हे करूंक ना म्हणजे सगळ्या वटेन घोटाळे पे घोटाळा जाला तो अरे एका चेडवाक कोण तरी मारून उडयता आनी तो ना म्हणटा आमी पयलीं सुद्दां सांगले की ताका ड्रग्स दिवन मारले आसतले हो आमचो दुबाव आसा तेजे दोळे पळयले तुमी हांवें आतांय DYSPक ते सांगले सर तुमी आमच्या परस चड बॉडी पळयले आसतले उदकान पडल्या बरोबर दोळे धापले वता हेजे चेडवाचे दोळे उक्ते आसलेले आनी सामके तांबडे आसलेले सोरो पिल्ल्या भशेन ड्रग्स खाल्ल्या भशेन तेजे हे आसलेले ते तेंच्यांनी कोण आनी वर्जीन म्हणटा ते वर्जीन म्हणून ताका रिपोर्ट दिला हांव जाल्यार सांगता ताका रातभर ताका दवरून ताका रेप जाला म्हणून सांगता आनी ना म्हणटा तो बेशुद्ध केले उपरांत ड्रग दिले उपरांत कोण भुरगे तुका हे जातले असले रितीने तेजे मर्डर जाल्लो आसा इतलो हे तुका हेंच्यांनी कांयच तेजे फुडें ना आतां त्या कलंगूटच्या पुलीस स्टेशनार हाडल्यानी क्रायमान दिल्या उपरांत तो राजू राव देसाय SP आसलेलो बेब्दो नंबर 1 तेणें तेतून कांयच केलें ना तो तेज्या धाकट्या भयणीचो मोबायल तो रिपेरिंगाक दिलो थंयसून तो मिस जाल्लो आसा पण तरी सुद्दां साहेबान सांगला DYSP की आपूण तो पळयता म्हणून कोणाक तरी धाडटा आनी हाडपाचो प्रयत्न करता म्हणून पण कांयच ना त्या मोबायलाचे कडेन कांयच ना तेंचे कोणा वांगडा भानगडीच ना ताका मुद्दम उखल्लेले आसा कोणे तरी त्या चेडवाक मुद्दम उखल्ला अशें दिसता आमकां आनी हेतून कोण न्ही राजकारणी लोकूच सामील आसा हो आमकां दुबाव आसा हे आमी पयलींय सांगलेले आनी आजूय सांगता हेतून राजकारणी लोक इनवॉल्व आसा म्हणून ते रफादफा केले ही केस कांयच ना इतले सगळे धडधडीत सांगता आमी कपडे म्हाका तुमकां सांगा फाटल्या दिवाळ्यात परू केन्ना 7-8 म्हयन्या पयलीं व्हडलो हुमारो येयल्लो तेन्ना एक कोण तरी भुरग्याक वचोवपाक कपड्या सकट उडी मारलेली तेजे बूट थंयच्या थंय आसा कपडे तेजे थंयच्या थंय आहा इतल्या व्हारान उदकान तेजे सगळे तशे आहा आनी ते चेडवान जीव दिला आनी तेजे सगळे गायब जाता म्हणटा कितें सांगतलो कर्म आमचे आनी कांय ना हे सगळे नाटक हेंचे दाखयतात हे लोक म्हणजे जाला कितें भलते आनी हे लोक दाखोवपाक लागून भियेतात कित्याक कोण तरी राजकारणी लोक आसतलो कित्याक चौकशी जायना कित्याक पयलींच ढळमळीत केला म्हणून अशें फाड पडला हांवें SPक तेन्ना सांगलेले की डॉक्टरांचे मोबायल चॅक कर म्हणून तांकां कोणाचो फोन येयलो ते पळय म्हणून ते पळयना ते अजूनय पळयना तांचो मोबायल हाडपाचें ना म्हणटा आनी आमी पळय इतले क्रायम वाडलेले आहा आज पर्यंत हे लोकांनी दर्या देगेक व्हडले कॅमेरा घातले व्हडले कॅमेरा घालूंक जाय न्ही क्रायम दिसान दीस वाडत आसा तरी हेंची तकली जाग्यार ना कित्याक क्रायम हांकां केल्ले जाय हेंचेच लोक करतात क्रायम म्हणून पाड पडला ताकाच लागून हेंचे कॅमेरा ना आनी घातले सुद्दां जाल्यार देखावे करतात घातले सुद्दां जाल्यार ते चलना न्हिदलेले आसतात ते कित्याक हेंचेच लोक न्हू ते सगळे भानगडी करपाक
म्हणून ते तशे. आता म्हाका DYSP सांगता सरकाराकडे काही पैसो ना, सरकाराकडे पैसो ना, 4 लाख 3 लाख पेमेंट घेवपाक पैसे आहा, कित्याक जाय रे हांकां इतले पेमेंट? घाला मरे, लोकांची सुरक्षा करा मरे, ते करपाक जायना सरकाराकडे. पाड पडला अशें कोण म्हणटा? पैसे नासतले म्हणटा तो. ताका तेच सांगले हांवें, सरकाराक MLA 4 लाख 3 लाख पगार घेवपाक पैसे आहा आनी सरकाराक पैसे ना म्हणटा. म्हाका सांग, तालाव घालूनच हे गव्हर्मेंट म्हणजे पुलीस डिपार्टमेंट सरकाराक जो फायदो करता न्हू खंयचेच डिपार्टमेंट करिना अशें म्हाका दिसता. उठसूट तालाव घालता मरे आनी तांकां दवरलेले आहा इतलो टार्गेट जावपाकूच जाय म्हणून. नंबर 1 आहा पुलीस, सरकाराक पयसो लागीं करून दिता आनी हांकां क्रायमाक जाय जाल्यार सरकार पावना जाल्यार फायदो कितें आसलो सरकाराचो? कित्याक करता ते लोक तालाव मिलाव घालून सरकाराचो फायदो? ओके, थँक्यू मॅम.